सगळ्यांक तुमकां गुड इवनिंग. हांव फ्रांसीस फ्रॉम फातराडे. आयज सारको बरो मोठो इन्सिडंट जालो आमगे गांवां बिचीचेर इलिगल इन CRZ एरिया विदाउट परमिशन विदाउट वर्क ऑर्डर सारकी इलिगल एक्टिविटी चलताली. जेन्ना हांव गेलो ते हिंगा आनी स्टॉप केली आनी विचारलें आमगे पंचा रोलंडा, बाबा हें तुका परमिशन आहा हिंगा CRZ थंय हाडपा. तेणें म्हाका मारपा हातर काडलें. हातर काड म्हणटकूच हांवें ताका सांगिल्लें, बाबा हें तूं कोनाका, हिंगा हांवें ऑलरेडी पुलीस आपयल्याय आनी पुलीस हें डिसायड करतलें. तरी आसतना तो म्हजे आंगा येवपा लागलो. हांवें डायरेक्ट ताका सांगिल्लें, बाबा तूं हांगा म्हज्या येनाका. आतां तुमी तो व्हिडिओ चलता जाल्यार वरान तांकां सगल्यांक घेवन येयला. वरानागे सिस्टम कितें चलो जाणटो आमगे पंचायतांको, केक काटेगा तो साब में बाटेगा हे सगळो सिस्टम हो भुरगो चलयता आनी ह्यो सगल्यांक तांकां आपोवन घेवन येयला. हांवें तरी ताका माल जाल्यार ते व्हिडिओन चोय ते पंचान हांवें माल त्या पंचान एक कोणी देखून सांगलो ना हांवें ताका माल म्हणून. आनी हांवें ताका माल जाल्यार तेणें मेडिकल आनी तेगे अल्कोहोल टेस्ट करपा जाय आसलोलें. तेंय जाल्यार केलें जाल्यार म्हाका खबर ना. आतां हो वरन हो भुरगो तो म्हणटा आलेमा फॅमिली MLA कितें म्हूण थिंगा हांवूय आसलोलो. MLA हॅज शोन लॉट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर द आलेमा फॅमिली. आलेमा फॅमिली जायतो गोडी गोरबार केला आसतलो. बट वरन खूंय काम करनासतना आमगेल्या गांवां फातराड्यां JCB घाता आनी तेका लागून हें डिस्ट्रॅक्शन जाता. आनी तो सारको पंचायता तेंकोन रावता. कित्याक हे सगळे प्रोजेक्ट पास जाल्यार हो काम करनासलो भुरगो हेजेर जियेता. सो हें सगळ्या लोकांक चोवन घेवपाचें. आनी वरन हांव आनी एकूय सांगता, तुवें हे सगळे आपूण आण लोक एकठांय केले म्हूण तूं सारको जायना. कित्याक डिफिकल्ट आहा तो रस्तो मरे एकलो काळजीदार मनीस उबो रावता. आनी आमगे गांवच्या खातीर फातराड्यां खातीर हांव उबो रावतलों. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं.